शंकर बोली तुम्ही रामाच्या बाबतीन कितें तरी उलोवपाक सोदता म्हण तुमी आपले कितें इशू कितें जाला पळय आतां इशू आतां तेंच्यांनी चार्जशीट फायल केल्लेली आहा आनी तेतून आमी पळयलां की आतां 1000 आनी कितले तरी पेजीस चार्जशीट फायल केल्लेली आहा. सो आतां रामा काणकोणकराचो हो इन्सिडन्स आतां जावन 2-2.5 म्हयने जाले आनी रामा काणकोणकरान स्वता सुद्दां मागीर पुलिसांसून भायर हितून आमच्या हॉस्पिटलांसून भायर सरतकूच स्टेटमेंट केल्लेलें की हे 2 मिनिस्टर इनवॉल्व आहा म्हणून तेणी नांवां घेतलेलीं म्हणजे आपल्याक डावट आहा म्हणून तेंचे इनवॉल्व न्हू डावट आहा म्हणून. सो तेच्या उपरांत रामा काणकोणकराचे परत स्टेटमेंट घेवपाक जाय आसलें न्हू पुलिसांनी. ते स्टेटमेंट आतां हेतून ना खंय दिसता आमकां कित्याक सांग तेजें स्टेटमेंटूच घेवंक ना मागीर परत तेंच्यांनी. सो इन्वेस्टिगेशन केलां तें खंयच्या आदाराचेर केलां तेंच कळना. आतां रामा ते स्टेटमेंटान अशें आहा की आतां न्यूज वाचले हांवें की तेचेर पर्सनल एनिमिनिटी आहा म्हणून. पर्सनल एनिमिनिटी ही तुमी पयलींच्यान सांगता डे 1 तुमी सांगता जेन्ना तुमची आमी प्रेस पळयताले न्हू पुलिसांची ते प्रेसान तुमी सदांच सांगला तेजी पर्सनल एनिमिनिटी आहा म्हणून. वेरेज रामा काणकोणकर डिनाय करता आपली पर्सनल एनिमिनिटी कांयच ना म्हणून आपूण तांकां वळख सुद्दां ना म्हणटा तो. सो आतां म्हाका एक सांग तुमी हे केसी अशें जर इन्वेस्टिगेशन करता आनी कोणाक तुमी हितून क्लीन चीट दिवपाक सोदता कशें दिसता. आयज जो जेचेर अटॅक जाला न्हू दिसा ढवळे अटॅक जाला आख्ख्या गोंयान पळयला कितें सगळे कडेन व्हायरल जाला लोकांनी आवाज उठयला हेचेर कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट जाले. सो हेचेर सिरियस दखल घेवन हेचें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आसलें. तुमचे कडेन जर इन्वेस्टिगेशनाक तुमकां जर टायम जावो आनी जाल्यार टायम घेया पूण थरो इन्वेस्टिगेशन करा. तेणी ज्या मिनिस्टरांची नांवां घेतले न्हू तेंचें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय न्हू. आतां फाल्यां म्हाजेर अटॅक जातलो म्हाका कोणाचेर डावट आसा हांवें तेचें नांव घेतलें जाल्यार तुमी तेचें इन्वेस्टिगेशन करचें ना कित्याक तो त्या पदाचेर बसला म्हणून त्या खुर्चेचेर बसला म्हणून. म्हटल्यार गरीबाक कायदो एक आनी श्रीमंतांक कायदो एक मंत्र्यांक कायदो सेपरेट अशें कितें आहा जाल्यार कायद्यान तें आमकां सांगा. आयज रामा काणकोणकरांक सरळ अन्याय जाता हो आनी हे तुमचे ह्या कृत्याचो आमी निशेध करता. कित्याक रामा काणकोणकराचो इशू हो सारको सेन्सिटीव इशू थरो इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय हेतून. कित्याक आमकां आतां डावट कित्याक येता डे 1 तुमी पयलींच सांगलें की ती पर्सनल एनिमिनिटी म्हणून आनी आयज ते चार्जशिटान तेच तुमी दाखोवंक सोदता कितें रे. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटान क्लियर करपाची गरज आसा. रामा काणकोणकर हॉस्पिटलांसून भायर सरोन जेन्ना प्रेस दिली आनी तेणी जी 2 नांवां घेतली तेचेर चवकशी कित्याक जावना काय म्हणून आयज कितें आमकां जाल्यार हितून षडयंत्र दिसता आनी हे पुलीस कोणाक तरी वाचोवपाक सोदता अशें दिसता आमकां डावट आसा. तेंच्यांनी क्लियर कट येवपाक जाय पुलिसांनी. कितें आमी ईच एंड एवरी एडबर्ग परेराची केस आमी तशीच पळयल्या आतां कितें नाका जाल्यार तुमी मिसइन्फॉर्मेशन दिताले वेरेज रियलिटी दुसरीच आसलेली. आयज तो बाबडो थंयसर हॉस्पिटलांत झुजता आपल्या जिवा वांगडा थंयसर. सो आयज तुमी कितें सिद्ध करपाक सोदता जे म्हाका एक सांग आयज जेन्ना मिनिस्टरांची नांवां येतात न्हू त्या टायमार पुलीस डिपार्टमेंट फाटीं कित्याक सरता इन्वेस्टिगेशन थरो करपाक. करा मरे तेंचें इन्वेस्टिगेशन. तेंच्यांनी एक्चुअली त्या पोस्टा वयल्यान रिजायन जावपाक जाय आनी मागीर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय तेंचें. आयज ज्या मंत्र्यांचेर एलिगेशनां जातात न्हू तेंच्यांनी पयलीं रिजायन जावपाक जाय. तुमी रिजायन जाय आनी प्रूव करा मागीर पळयात. पळय केपेबल 40 आमदार असतात तेतूंतले 33 आयज बीजेपीन आसा आनी 33 8 काय 9 कितें मिनिस्टर आसात कितें. सो म्हाका एक सांग आतां बाकीचे आहात तांकां ती घाला भितून आनी करा इन्वेस्टिगेशन. तुमचेर जेन्ना आरोप जाताले तेन्ना तुमचें कर्तव्य जाता तें तुमी स्वखुशीन रेजिग्नेशन दिवपाचें सायडीक सरपाचें. कित्याक तुमी हे एलिगेशन घेवन ती खुर्ची चलोवंक शकना. आयज तुजेर हें एलिगेशन जालां फाल्यां आनीक कसलें एलिगेशन जातलें आनी आमी आयज पळयता मंत्र्यांचेरूच एलिगेशनां जातात सगळीं कितें. सो हांव गोवा पुलिसा कडेन डिमांड करता रिक्वेस्ट करता की रामा काणकोणकराची ही तुमी चार्जशीट आतां फायल केल्लेली आहा तेतून तेजे मिनिस्टर तेणी नांवां घेतलेली न्हू तेंच्याय येवपाक जाय. रामा काणकोणकराचे परत स्टेटमेंट घेवपाक जाय आनी ते सुद्दां त्या चार्जशिटान येवपाक जाय हो आमचो डिमांड. चार्जशिटान आतां तुवें ऑलरेडी चार्जशीट फायल केला तर आतां तांकां चेंज करपाक मेळटलें. म्हाका खबर ना चेंज करूंक मेळटा पूण तेंची मिस्टेक न्हू ती. तेंच्यांनी रामाचें स्टेटमेंट घेवंक जाय आसलेलें. तेका खंय थंयसर आफयलो खंय बसयलो आनी परत धाडलो. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक सोदता ते पूण तेंचें कर्तव्य आसलेलें. म्हाका येदें मोठें पुलीस डिपार्टमेंट तुमचे आतां येदें मोठें पुलीस डिपार्टमेंट जर सपोज ही बारीक इन्वेस्टिगेशन सारकें करपाक शकना जाल्यार मागीर तुमी आनी लोकांक न्याय कशें दितले. आयज वयता थंय आमी पळयता मरे आयज क्रायम रेट खंय पावलेलो आसा. एवरी डे आयज वास्को आनी डकयती जाल्या 7 जाणांक थंय घरान बांदून थेयले आनी कितलेशे भांगार पयशे चोरून येले. सो हे प्रकार घडतच आहा. आयज व्हडली 3री डकयती पळयल्या आमी सारकी घरान बांदून बीन लोकांक थेयतात आनी. सो आयज लॉ एंड ऑर्डर टोटली कॉलेप्स जाल्लेली आहा. गोवा पुलीस जे आहात न्हू तुमी आयज बंदोबस्त करता बंदोबस्तान फायदो कितें जालो. डकयती जावंक जाय ती जालीच न्हू. ते खंय वचोंक जाय ते गेलेच न्हू कोणा चोर आहात ते. हेचे पयलीं जे जालेत न्हू आतां म्हापशा जाल्या पणजे जाले तांकां कोणाक अजून मेरेन धरूंक ना. सो आयज लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्लेली आहा आनी हे सगळ्या स्तराचेर आयज हे डिपार्टमेंट फेल जाल्लेलें आसा. आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर रामा काणकोणकराचें जर इन्वेस्टिगेशन सारकें जायना. रामा काणकोणकर हो सामान्य मनीस न्हू तो एक गोंयचो एक्टिविस्ट जो आमचे गोंय राखपाक भोंवतालो आनी गोंयचे मुद्दे जे आहा ज्या जाग्यार सरकार चुकता थंय आवाज उठयतालो आनी तो परिणाम ताका भोगचो पडलो. दिसा ढवळे ताका मारला आनी असो मारला
आहा तो मरतलो आसलो मरे, मरतलो आसलो तो ज्या पद्दतीन मारला त्या हिसपान जाल्यार कितें नशीब बरें तेजो टायम बरो कितें आनी लोकांच्या आशिर्वादान तो उरलो. सो आयज जेन्ना तो सांगता माझें म्हणणें इतलेंच, रामा काणकोणकरान जे 2 मंत्र्यांची नांवां घेतलेली तेंचे चार्जशिटान नांव कित्याक घेवंक ना, होच म्हजो प्रश्न. आनी तेंच्यांनी तेचे परत स्टेटमेंट कित्याक घेवंक ना.